नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री म्हूण तेलुगू देसम पक्षाचे मुखेली नारा चंद्रबाबू नायडू हांच्या सोपूतविधी सुवाळ्याक वांटेकार जावपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विजयवाडा पावले. थंय विमानतळाचेर तांकां एन चंद्रबाबू नायडू आनी राज्य सरकाराच्या अधिकाऱ्यांनी येवकार दिलो. एन चंद्रबाबू नायडू हांणी आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतिल्ल्या बद्दल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांकां परबीं दिल्यात. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या एका पोस्टांत मोदी हांणी म्हणलें की आंध्र प्रदेशाक वैभवाच्या नव्या उंचायेर व्हरपाक आनी राज्यांतल्या तरणाट्यांची आकांक्षा पुराय करपाक टीडीपी, जनसेना आनी भाजपा सरकार पुरायपणान कटिबद्ध आसा. 21 जूनाक योग दीस मनोवपाच्या फाटभुंयेचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या सोशल मिडिया अकावंटाचेर वृक्षासन प्रकाराच्या योगाचो एक व्हिडिओ शेअर केला आनी ह्या आसनाच्या फायद्या विशीं सांगलां. वृक्षासन वा वृक्षासनाचें संतुलन आनी मुद्रा सुदारपाक मजत जावपा वांगडाच हेर खूब फायदे आसात अशें तांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. निर्मला सीतारामन हांणी आयज नवी दिल्लींत केंद्रीय अर्थ आनी कॉर्पोरेट वेवहार मंत्री म्हूण पदभार स्विकारलो. परत एक फावट अर्थ आनी कॉर्पोरेट वेवहार मंत्री म्हूण काम करपाक परवानगी दिल्ले खातीर तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे मनासावन आभार व्यक्त करता अशें म्हळें. 10 वर्सांतल्या भक्कम फुडारपणाचे आनी विकासाभिमुख प्रशासना विशीं तिणें कबुली दिली, जाका लागून वेगवेगळ्या क्षेत्रांत परिवर्तनशील बदल घडोवन हाडले आनी एक मजबूत आनी लवचीक अर्थवेवस्था निर्माण केली. वित्त आनी कॉर्पोरेट वेवहार मंत्रालयाच्या वेगवेगळ्या विभागांच्या सचिवांनी तांकां चालू धोरणात्मक मुद्द्यांचेर म्हायती दिली. सरकार आपल्या नागरिकांच्या जीवन सुलभते खातीर पुरायपणान वचनबद्ध आसा हाचेर तांणी भर दिलो. 2014 वर्सा सावन हातांत घेतिल्ल्यो सुदारणा चालूच उरतल्यो, जाका लागून अर्थवेवस्थेक व्यापक अर्थीक स्थिरताय आनी वाड मेळटली अशें तिणें म्हळें. एनडीए सरकाराच्या विकासाच्या अजेंडाचेर नेटान काम करपाचें आनी विकसीत भारताचें स्वप्न पुराय करपाक तिणें आवाहन केलें. रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी आयज आपल्या पदाचो पदभार स्विकारलो. 3.0 ही भुमिका परत एकदा सुपूर्द केल्ले खातीर तांणी प्रधानमंत्र्यांचे उपकार मानले. मोदींच्या दूरदर्शी फुडारपणा खाला भारत वेगान जागतीक दर्जाच्यो आधुनीक मुळाव्यो साधन सुविधांनी सुसज्ज जातलो अशें ते उलयले. तशेंच रस्ते वाहतूक आनी महामार्ग राज्यमंत्री अजय टमटा आनी हर्ष मल्होत्रा हांणी पदभार स्विकारलो. मजगतीं ईशान्य क्षेत्र मंत्रालयाच्या विकासाची जापसालदारकी स्विकारले उपरांत केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी आपल्याक ही जापसालदारकी दिल्ले खातीर प्रधानमंत्र्यांचे उपकार मानले आनी म्हळें की फाटल्या 10 वर्सांत ईशान्य प्रदेश सदांच प्रधानमंत्री मोदींचे प्राधान्य आसात. 18व्या लोकसभेचें पयलें अधिवेशन ह्या म्हयन्याच्या 24 तारखेक जातलें. अधिवेशना वेळार नवनिर्वाचित सदस्यांच्यो सोपूतविधी आनी लोकसभा अध्यक्षांची निवड जातली. लोकसभा आनी राज्यसभेच्या संयुक्त बसकेक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचें अभिभाशण जातलें आनी ताचेर चर्चाय जातली. राज्यसभेचें अधिवेशन ह्याच म्हयन्याच्या 27 तारखे सावन सुरू जातलें तर संसदेचें अधिवेशन फुडल्या म्हयन्याच्या 3 तारखेक सोंपतलें. संसदीय कामकाज मंत्री किरेन रिजिजू हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत ही म्हायती दिल्या. देशांतल्या लोकांनी निर्णय घेतला, आतां खासदारांनी देशाची सेवा करपाक जाय अशें रिजिजू हांणी म्हळां. 140 कोटी भारतीयांच्यो आकांक्षा पुराय करपाक चर्चा, वादविवाद आनी संदेश दिवपाक संसद ही योग्य माची आसा अशें तांणी मुखार म्हळें. हालींच जाल्ल्या जागतीक बँकेच्या अहवाला प्रमाण फुडले 3 अर्थीक वर्सां मदीं 6.7% स्थिर विकास दरा सयत भारत संवसारांतली सगळ्यांत वेगान वाडपी अर्थवेवस्था उरतलो. मजबूत देशांतर्गत मागणी, गुंतवणुकींतली वाड आनी सेवा क्षेत्रांतलो जोम हाका लागून ह्या मजबूत वाडीक चालना मेळटा. दुसरे वटेन आंतरराष्ट्रीय नाणे निधी म्हळ्यार IMFन हाचे आदींच 2024-25 वर्सा खातीर भारताच्या वाडीचो अदमास 6.5% वयल्यान 6.8% मेरेन वाडयल्लो, जो मजबूत देशा अंतर्गत मागणी आनी काम करपी वयोगटांतल्या लोकसंख्ये खातीर आशिल्लो. मजगतीं वर्ल्ड इकॉनॉमीक फोरमान आयज जाहीर केल्ल्या ग्लोबल जेंडर गॅप इंडेक्सा प्रमाण भारत 2 सुवातो सकयल घसरला तर आयसलँडान आपली अव्वल सुवात राखल्या. भारत 129 सुवातेर आसा. दक्षिण आशियांत बांगलादेश, नेपाळ, श्रीलंका आनी भूताना उपरांत भारत 5वे सुवातेर आसा आनी पाकिस्तान सगळ्यांत निमणे सुवातेर आसा. पूण घट आसूनय भारतान माध्यमीक शिक्षण नोंदणी आनी राजकीय सशक्तीकरणांत मजबूत लैंगीक
समानता दर्शयल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.